नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. शेतकी तशेंच हेर मळार गोंय समृद्ध जातलें असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केला. गोंयांत प्रधानमंत्री आवास येवजणेचो लाव चडांत चड गरजू नागरिकां मेरेन पावचो म्हणून सरकार ह्या येवजणेचें परीक्षण करतले तशेंच गरजू लावार्थ्यांचें पुनर्सर्वेक्षण करतले. जेन्ना आपलो गांव समृद्ध जाता तेन्नाच भारत समृद्ध जाता अशें केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री पेम्मासिनी चंद्रशेखर हांणी म्हळां. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय आनी मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ईद उल जुहाच्या निमतान गोंयच्या लोकांक परबी दिल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय शेतकी पिकावळ, भाजयो, फळां, दूद, नुस्तें ह्या बाबतींत आतां स्वयंपूर्ण जावपाच्या वाटेर आसा. पयलीं ह्यो वस्तू शेजारच्या राज्यांतल्यान मागोवच्यो पडटाल्यो, मात आतां 50% संबंदीत वस्तूंची पिकावळ आनी निर्मिती गोंयांत जाता. ताका लागून गोंय आतां ह्या वस्तूंच्या बाबतींत स्वयंपूर्ण जावपाच्या वाटेर आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंय ग्रामीण उदरगत यंत्रणेच्या मजतीन गोंयांतली बायलां आपमजत गटा वरवीं आतां बरीच सक्षम जाल्यात. कांय दिसां भितर गोंयासान 11,000 लखपती निधी तयार करपाची मोख गोंय सरकारान दवरल्या. तशेंच 10 ड्रोन निधी तयार करपाची मोखूय सरकारान दवरल्या. हाका लागून शेतकी तशेंच हेर मळार गोंय समृद्ध जातलें असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केला. सगळ्या जाणांनी फादर जॉर्जाची स्तुती केली की आमी जाका म्हणटा की फ्रॉम द चर्च टू फील्ड तांच्यांनी गेली 10 वर्सां कंटिन्युअस काम केला. तांच्यांनी फक्त काम करूंक ना तर तांच्यांनी आपल्या सारखेच आनीक जवळपास कितलेशेच भुरगे तयार केले की तांच्यांनी बी अशा पद्धतीचे मेकनायज्ड फार्मिंगात येवचे. आनी म्हाका खूप आवडले. दे आर द 3 इंजिनियर्स ज्यांच्यांनी गोंयचो शेतकार हो ग्रुप सोडून एग्रोटेक ही आमकां दाखोवन दिले की इट इज पॉसिबल. आमी जस्ट आतापर्यंत सगळे टेक्नॉलॉजी जी आसा ही इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च हे फक्त IT आनी बाकीच्या सेक्टरातूच उलयताले, पण गोंयांत सुद्धा म्हणजे टेक्नॉलॉजीचो यूज करून शेत रोवपी शेतकार आमच्याकडे आसात. गोंयांत वेगवेगळ्या मळार लागपी मनीसबळ प्रशिक्षण दिवन तयार करपाक सरकारान भर दिला. मनीसबळाच्या बाबतींत लेगीत गोंय कांय दिसांनी स्वयंपूर्ण जातलें असो विश्वास मुखेलमंत्र्यान व्यक्त केला. तशेंच गोंयाक नितळ दवरून सैम सांबाळून शाश्वत उदरगत करपाक सरकार म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंयांत प्रधानमंत्री आवास येवजणेचो लाव चडांत चड गरजू नागरिकां मेरेन पावचो म्हणून सरकार ह्या येवजणेचें परीक्षण करतले तशेंच गरजू लावार्थ्यांचें पुनर्सर्वेक्षण करतले. गोंयांत आशिल्ल्या खास करून अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती, OBC तशेंच आर्थीकरित्या दुर्बळ आशिल्ल्या घरांक पक्की घरां बांदून दिवपाच्या सपनाक सरकार ह्या येवजणे वरवीं निश्चितूच पुराय करतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंयांत ह्या येवजणे वरवीं 250 जाणांनी अर्ज केल्ले, हातूंतल्या 240 जाणांक ह्या येवजणे वरवीं पक्की घरां मेळ्ळ्यात अशी माहिती तांणी दिली. गोंयांत चड काळ राबितो करपी बिगर गोंयकारांक लेगीत ह्या येवजणेचो लाव मेळचो म्हणून सरकार यत्न करतले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. प्रधानमंत्री आवास येवजणे वरवीं आयज आनी फाल्यां अशे 2 दीस ग्रामीण उदरगत ह्या विशयाचेर पणजी मॅरियट हॉटेलांत खासा शिबिराचें आयोजन केलां. ह्या शिबिरांत देशभरांतली वेगवेगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशाच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी संबंदीत खात्या कडेन जोडिल्ल्या जाळवणदारांनी तशेंच धोरणां आंखपी मानेस्तांनी वांटो घेतला. केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री पेम्मासिनी चंद्रशेखर हांणी म्हळां की ग्रामीण समुदायाक सक्षम केल्या शिवाय विकसीत भारत शक्य ना. आयज गोंयांत मिरामार हांगा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत प्रादेशीक ग्रामीण कार्यशाळेत उलयतना मंत्र्यान म्हळें की जेन्ना आपलो गांव समृद्ध जाता तेन्नाच भारत समृद्ध जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या परिवर्तनकारी दृश्टिकोनांतल्यान प्रधानमंत्री आवास योजना अंत्योदयाच्या खऱ्या भावनेक मूर्तरूप दिता आनी निमण्या व्यक्तीक लेगीत उभारी दिता अशें तांणी म्हळें. Identifying each stage 2 or 3 people who can really take these cost-effective materials, and when you build it at a scale, obviously the cost will go down. So like integrating and taking the central government being a policy agent is very hard to implement at the ground level. So this is why there are states that they can take a lot of responsibility in constructing these things in a manner that is scalable. So the whole idea of bringing all kinds of experts here is to get that one. Your voices, your insights, your grassroots experiences hopefully will help us to define the policy and refine the policy as well. So by embracing innovation, data and inclusive financing, hopefully we can develop this rural area into something that, as other speakers have said, to the next level. So when our villages prosper, Bharat rises. Without the rural India having well-connected roads or houses, we cannot achieve Viksit Bharat goal. Therefore, every family that moves from a kacha to a pakka house with effective convergence is a step toward national transformation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे विकसीत भारत 2047 सपन पुराय करपा खातीर गोंय सरकार काम करता. त्याच धर्तेर आमी विकसीत गोंय 2036 आयोजन केलां अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे कार्यशाळेंत उलयतना सांगलें. राज्य सरकाराची स्वताची अटळ आसरा येवजण आसा. तिचो उद्देश प्रत्येक नागरिकाक स्वताचें घर उपलब्ध करून दिवप आसा.
केंद्र सरकारान सगळ्यां खातीर भलायकी, सगळ्यां खातीर घरां, सगळ्यां खातीर उदक आनी लोकांच्या हिता खातीर हेर साबार उपक्रम सुरू केल्यात। राज्य सरकारान हातूंतले 80% कार्यक्रम पुराय केल्ले आसात। ग्रामीण विकास मंत्री गोविंद गावडे हांणी कार्यशाळेचो उद्देश सांगतना प्रधानमंत्री आवास येवजणेच्या अंमलबजावणेंत येवपी अडचणी ह्या ग्रामीण कार्यशाळे वरवीं सुटावे जावपाक मजत जातली अशें सांगून केंद्र सरकारची सगळ्यां खातीर घरां ही एक म्हत्वाची येवजण आशिल्ल्याचें सांगलें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन। एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर। आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो। शिक्षा विजन दिवचल 8 जुनाक मतदारसंघातल्या मेणकुरी आनी साळगांवांत शेतकामती तशेंच गरजू लोकां खातीर फुकट बियाणे आनी खतांचें वांटप करतले। मेणकुऱ्या सकाळी 9 वरांचेर तर साळा सकाळी 10:30 वरांचेर जावपी ह्या सुवाळ्याक दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हजर आसतले। मतदारसंघातल्या 7 पंचायती तशेंच दिवचल नगरपालिका वाठारांत रावपी शेतकामती तशेंच शेती वेवसाय करपी आनी गरजू लोकांनी ह्या सुवाळ्याक व्हड संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन शिक्षा विजन दिवचल हांणी केलां। गोंय विद्यापीठाच्या जैव तंत्रज्ञान विभाग संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपाक ज्युनियर संशोधन वांगडी पदाच्या सुवाती खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागिल्यात। प्रकल्पाचो कार्यकाळ 3 वर्सां आसा आनी म्हयन्याक 37,000 रुपया शिश्यवृत्ती पालव आनी 5,920 रुपया 100% घरभाडो भत्तो दितले। संशोधन वांगडी पदा खातीर गोंय विद्यापीठ आदारीत उमेदवारां कडल्यान CSIR, UGC नेट वा गेट पात्रताये सयत सूक्ष्म जीवशास्त्र, सागरी सूक्ष्म जीवशास्त्र, जैव तंत्रज्ञान, जैव रसायनशास्त्रांत MSc ची पदवी पात्रता म्हणून आसपाक जाय। मुलाखत 24 जुनाक सकाळी 10 वरांचेर आसतली। मोदी सरकाराक 11 वर्सां जाल्ल्याचे निमतान गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन संकल्प से सिद्धी ही कार्यावळ 9 जुनाक सकाळचे 10:30 वरांचेर राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या आयोजीत केल्या। मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आसतले तर मानाचे सोयरे म्हणून केंद्रीय उर्जा आनी नवीन आनी शाश्वत उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आसतले। हालींच INS तारिणी वेल्यान पुराय जग भोंवडी करपी भारतीय नौदळाची 2 बायल लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी रुपा A ही पयली भारतीय बायलो थारली। तांचे इतिहासीक यशाची यशोगाथा सांगपी आकाशवाणीच्या खबरां विभागाची खासा कार्यावळ तुमकां आयकूंक मेळटली 105.4 मेगाहर्ट्झाचेर FM रेनबोचेर 7 जुनाक रातच्या 9:15 मॉल्विबो कंपनीच्या वतीन आंतरराष्ट्रीय पर्यावरण दिसाच्या निमतान सांखळी नगरपालिकेक 10 कोयर वाहतूक करपी इलेक्ट्रॉनिक वाहनां भेटयली। ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हजर आशिल्ले। तांचे वांगडा नगराध्यक्ष सिद्धी परब, उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकर हजर आशिल्ले। हे वेळार आपल्या उलोवपांत मुख्यमंत्र्यान सांगलें की सांखळी पालिका वाठारांतलो कोयराचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर नगरपालिका तशेंच कर्मचारी काम करतात, पूण लोकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा आनी अशें जर केलें तर सुंदर सांखळी नितळ सांखळीचें सोबीत सपन पुराय जावपाक वेळ लागचो ना। ह्या निमतान नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू आनी 10 कोयराची वाहनां भेटयल्या खातीर कंपनीचे उपकार मानले। सांगे हांगा व्हड्या प्रमाणांत हाडिल्ल्या अंबरग्रीसची तस्करी उक्ताडार आयल्या। ह्या प्रकरणात सांगे पुलिसांनी सावंतवाडीचो मुखेल दुबावीत योगेश रेडकार हाचे सयत सांकवाळे रावपी रत्नकांत कारापुरकार आनी फोंडेचो कार चालक साईनाथ शेट हाका अटक केल्या। हे तस्करी खातीर वापरिल्ली गाडी सांगे पुलिसांनी जप्त केल्या। आयज सांजवेळा तांकां सांगे न्यायालया मुखार हजर केल्या उपरांत 4 दिसांच्या पुलीस कादयेचो रिमांड दिलो। बोली भाशेंत अंबरग्रीस ह्या पदार्थाक देवमाशाची ओकारी म्हणटात। आंतरराष्ट्रीय बाजारपेठेंत तिका बरेच व्हड मोल आसा। काल सांजवेळा हे तिगूय दुबावीत दाबामळ सांगे हांगा एका कारखान्याच्या जाग्यार हो माल विकपाक आयिल्ले। ह्या एकूण मालाचें वजन 5.75 किलो आसून आंतरराष्ट्रीय बाजारात ताचें मोल 10 कोटी 6 लाख रुपया आसा अशी माहिती सांगेचे पुलीस निरीक्षक जितेंद्र नायक हांणी दिली। गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ईद उल जुहाच्यो लोकांक परबीं दिल्यात। ईद उल जुहा वा बकरी ईद परबीची गोंयाक लोकांक खासा करून मुसलमान भाव भयणींक परबी दिता। भारतांत आनी संवसारभर ईद उल जुहा पारंपारीक उमेदीन आनी खोशेन मनयतात। ताका बळीचो उत्सव अशें म्हणटात आनी इस्लामी उत्सवांतलो एक म्हत्वाचो उत्सव। ह्या शुभ प्रसंगात आमी राज्याची वाड आनी उदरगत करपाक योगदान दिवन आमच्या समाजाच्या उजवाडाच्या फुडारा खातीर एकठांय येवया अशें मुखेलमंत्र्यान आपल्या संदेशांत म्हळां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो। शेतकी तशेंच हेर मळार गोंय समृद्ध जातलें असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केला। गोंयांत प्रधानमंत्री आवास येवजणेचो लाव चडांत चड गरजू नागरिकां मेरेन पावचो म्हणून सरकार ह्या येवजणेचें परीक्षण करतले तशेंच गरजू लावार्थ्यांचें पुनर्सर्वेक्षण करतले। जेन्ना आपलो गांव समृद्ध जाता तेन्नाच भारत समृद्ध जाता अशें केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री पेम्मासिनी चंद्रशेखर हांणी म्हळां।
गोयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय आनी मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ईद उल जुहाच्या निमतान गोयच्या लोकांक परबी दिल्या. आनी इतल्यार ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो खबरो आयकूंक मेळटल्यो तुमकां फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.